सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या जेजू ख्रिस्ताची वंशावळ ही तो पूत दाविदाचो तो पूत अब्राहमाचो अब्राम इजाकाचो बापय इजाक जाकोबाचो आणि जाकोबो जुदाचो आणि ताच्या भावांचो बापय जुदा फेरेजाचो आणि जेराचो बापय तामार तांची आवय फेरेज हेस्रोनाचो आणि हेस्रोन आरामाचो बापय आराम अबिनादाबाचो आणि अमिनादाब ना असोनाचो आणि ना असोन सलमावाचो बापय सलमोन बोआजाचो बापय राहाब ताची आवय बोआज ओबेदाचो बापय रूत ताची आवय ओबेद एस्सेचो आणि एस्से दावीद रायाचो बापय दावीद सलमावचो बापय उरियाची बायल सलमावची आवय सलमाव रेहबोमामाचो बापय रेहबोहाम अबियाचो आणि अबिया आसाचो बापय आसा योसाफाताचो योसाफात योरामाचो योराम ओसियाचो बापय ओसिया योतामाचो योताम आकाजाचो आणि आकाज हिस्कियाचो बापय हिस्किया मानासेचो मानसे आमोसाचो आणि आमोस योसियाचो बापय योसिया योकोनियाचो आणि ताच्या भावांचो बापय हांच्या काळार इस्रायल परचेक बाबिलोनाच्या गांवांक गुलाम करून वेल्ली बाबिलोनाच्या बंदडे उपरांत एकोनिया शा अल्तियेल येरुबाबेलाचो येरुबाबेल अबियुदाचो अबियुद एलियाकिमाचो आणि एलियाकिम आजोराचो बापय आजोर सादोकाचो आणि सादोक आकिमाचो आणि आकिम एलियुदाचो बापय एलियुद एलेआजाराचो एलेआजार मातानाचो आणि मातान जाकोबाचो बापय जाकोब जुजेचो बापय जुजेची पतीन मरी आणि मरिये तावन जल्मालो जेजू जाका म्हणटात ख्रिस्त क्रिस्ताचे जनन हे परी जाले ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्ले पूण तांच्या लग्ना पयले ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस तरी मरियेक आपाकीत हाडूंक ताका कुशीनातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशें आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मरियेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे ते गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एका पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले पडचेक तिच्या पातकांतली सुडयतलो हे सगळे घडलें पूण जावच्याक प्रवाद्या मारिफा सर्वेस्परान म्हणलें तें एक आंक वारसली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हूण अर्थ देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता जेजूचो शिवसोंक मरी सलिसायाची मोटवी आनी जोगती वाट आनी ह्या कारणा खातीर आमची सर्गांची आवय आम्हा सर्वांक एक आदर्श व्यक्ती जावन आसा जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या दिसा आमी 4 संगती संभ्रमता पयल्यान बाळोक मरयेची परब
मरी या संवसारी पातकाचे कत नासतना जल्माली आणि ह्या बाळक मरयेक अर्गा पाठोवंक हे फेस्त आमी संभ्रमता. दुसऱ्यान नव्या बेळ्याचे फेस्त. ही पृथ्वी आमची दुसरी आवय म्हूण आमी सर्वांनी मानून घेवन हे फेस्त संभ्रमता. तिसऱ्यान कुटुंबाचे फेस्त. सांगाता येवंक संतोष वांटून घेवंक आमकां एक अवकाश. आणि चवथ्यान आणि प्रमुख जावन चेडवा भुरग्यांचो दीस. हो संवसार मुंदारून व्हरूंक सर्गीच्या आवयचे रूस आम्हा सर्वांक दिवंक सर्वेस्परा देवान एक घाल्ले एक विशेष मांडावळ जावन आसा स्त्री. कोंकणी भाशेचो फामाद कवी विलपी रेबिंबस ताच्या एका पदांत आवय विशयांत विवारून अशें म्हणटा. जर म्हाका देव दिश्टीक पडोन म्हणत तर माग तुका कितें जाय. मागतलो दाडदेवा जिवंत करून एक दिसापुणी म्हज्या मायक. माय म्हजी संवसारांत आसतना घडयेचें सूख तिका लाभलें ना. माय म्हजी भोव गरीब आसलेली, पिंजलेली वस्त्रां न्हेसतेली, ती स्वता बुकेन लासतेली. म्हजी माय कश्टाली जिवनांत ह्या पुताक ह्या फुडाराक पावयतना. साबार पोटी मोगाचे न्हू हे रडणे साबार आवयांचे, पूण पुतांचे आनी कश्ट त्या आवयांचे. तसले कश्ट आतां ह्या काळार आमकां पळोवंक मेळना, तरी ह्या काळाचे कश्ट म्हणले साबार आसात. मरयेनी आपल्या जिवनांत हे सगळे कश्ट भोगले आनी ह्या कारणा खातीर म्हणून ह्या वडत्या घडयेक म्हणून सर्वेस्परा देवान तिका काताविनी ह्या संवसाराक हाडलें. कित्याक एक पवित्र वस्तूक एक पवित्र जागो जाय आसलो आनी मरी ती पवित्र जागो जावंक पावली. मोगाचे न्हू संवसाराची आवय मस्त त्याग करता, आमकां जाय जाल्ले सगळी फावो करता, तर आमची सर्गींची आवय आमचो कितलो व्हरतो मोग करचो ना. आज आमी तिच्या जल्माचो दीस आचारान करता. देवाच्या सोडवणेच्या कामांत देवान तिका विंचलोलो, तरी तिच्या विधेयपणा काल देवाच्या सोडवणेच्या कामांत तिने व्हडते त्याग केला. जेजू स्वर्गा सोडून गेल्या उपरांत तिने आपल्या शिसांक वा जेजूच्या शिसांक अनाथा बरी सोडून घालूंक ना. बागार तांचे सांगता रावून, तांचे सांगता मागणे करून, तांकां सर्व रितीचे कुमोग दिवन विंचून काडलेल्या सर्व भुरग्यांक ती हुस्को दाखयता म्हणून जेजूच्या शिसांक सांगात दिवन तिने दाखोवन दिलें. दीस रात म्हणल्या बरी आम्हा हर एकल्यांक खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर ती मागणे करता जेजू लागीं, आनी हर एक कुटुंबाक राखता आनी सांबाळटा. सर्गींच्या मायेक आमी सर्वांनी आदर्श जावन घेवन हे मरयेचे 400 गुण आमचे करून घेवंक आमी प्रयत्न करया. पयल्यान देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालचे. देवाच्या उतराक कल्तीमान घाल्ली मरी आम्हा सर्वांक एक निदर्शन जावन आसा. देव आपल्या पुताक आम्हा सर्वांक भासयता. कशे एक पवित्र वस्तूक आमी पवित्र जाग्यान दवरता. उदाहरणाक देव तेंपलांत वा चापलांत जेजूची कूड आमी ताबरनाकलांत दवरता, तशेंच जेजू जावन आसा पवित्रपणाचो मूळ. आनी ह्या मुळाक वा पवित्रपणाक पवित्र जागो जाय आसलो, आनी मरी ह्या संवसारांत ती ताबरनाकल जावंक पावली. आनी 9 म्हयने मरयेन जेजूक, पवित्र जेजूक तिच्या कुसव्यांत आसरो दिलो. मनशाक देवान रस्ताना एक विशेष देणे दिले. ते देणे जावन आसा स्वतंत्रायेचे. ह्या स्वतंत्रायेक लागून आदाम आनी एव देवा तावन पयस वेतात, पाता करतात. हेच स्वतंत्रताय मरयेकी आसले. मरयेन देवान दिल्ल्या उल्याक नाकार येत असले. कित्याक ह्या काळार एका अंकुआरी स्त्रियेन गर्भस्थ जावचे बारीस नालिसायेचे आनी प्रत्येक तरान मरणाची शिक्षा फावो जावचे तसले जाताले. पूण मरी ह्या खंयच्याय संगतीक गण्य करिना. बगार देवाचे उतर आयकता, ते मानून घेता आनी देवाची खुशी आपणातय
स्वीकार करता आणि देवाच्या कुशेक आपणा देखाल ते मान घालता. दुसऱ्यान देवाचो आणि पेल्याचो मोग, मरियेन देवाचो आणि पेल्याचो मोग केलो. पाप फ्रांसीस अशें म्हणटा, लेट अस प्रोटेक्ट द हेरिटेज दॅट गॉड हॅज एंट्रस्टेड टू अस सो दॅट अ फ्युचर जनरेशन मे एन्जॉय इट. म्हणजे देवान आमकां दिल्ले दायज म्हणजे ही पृथ्वी आमी राखून व्हरूंक आसा आनी ह्या वरवीं आमचे मुखले पिळगेक ती पृथ्वी एन्जॉय करूंक वा भोगूंक आमी कारण जातले. हांव मरियेन केवल आपणा विशयांत चिंतूंक ना, बगर सगळ्या मनशा कुळा विशयान चिंतलें आनी ह्याच खातीर तिणें तिकाच संपूर्ण रितीर देवाच्या हातान समर्पण दिलें. आनी आज आमी प्रथम फळाचे फेस्त संभ्रम करता आसतना लिगोरीची उतरां आमी मती काडया. कोणाक फळां जाय ते पृथ्वे सरशी, ते रुखा सरशी वचोन दी, आनी कोणाक जेजू जाय ते मरिये सरशी येवन दी. कशें मरियेन जेजूक राखून व्हेलें, तशेंच ही पृथ्वी सांबाळूंक आम्हा सर्वांक मरी आदर्श जावन आमी घेवंक आसा. पृथ्वी आमची दुसरी आवय, आमकां जाय जाल्यार सगळी ती फावो करता. देवाक अर्घा दिवंक आज आमी नवी फळां हांगासर हाडून आयल्या. देवाच्या हातान रचलेली ही पृथ्वी आमच्या हातांत विबाड जावचें नाका. ह्या मुखांत्र पृथ्वी रचलेल्या देवाचो तशेंच ही पृथ्वी अनुभव करच्या सर्व आमच्या भावा भयणीचो ही पृथ्वी राखच्या मुखांत्र आमी तांचो मोग करया. तिसऱ्यान मरी जेजू सरशी वचोंक वाट दाखयता. आज आमी कुटुंबाचे फेस्त आचरण करता. एक बरे कुटाम जायचे तर आवयचो पात्र विशेष जावन आसा. मरयेचे आदर्श घेवन कुटुंबा मुखांत्र जेजू सरशी वचोंक आमकां बारीस सलीस जाता. मरयेचो आपल्या कुटुंबांत विशेष पात्र आसलो. हेच कुटुंबाचे देणे आम्हा सर्वांक देवान फावो केला. ह्या कुटुंबांत आम्हा सर्वांक आमचेच म्हणले एक एक मिसांव आसा. कुटुंबांत मोग दिवन, कुटुंबांत मागणें करून, एकामेका बऱ्या रितीन समजून घेवन कुटाम बांदचे, मरयेचे आदर्श घेवन आमी ह्या संवसारी हे काम करूंक आसा. चवथ्यान समानताय आमी उबारून धरचें. मरयेन जेजूचो तशेंच जेजूच्या शिसांचो कितें सुद्दां पावच नासतना मोग केलो. हाका साक्षी जावन जेजूच्या मरणा उपरांत मरी शिसा सांगाता रावली. मरी देवाच्या पुताक गर्भेस्त आसलेले तिका कळीत आसलेले तरी एलिझाबेथीच्या गरजेक ती पावता. हांव उरलेले प्रास वर्ते म्हणले मनोभाव तिच्या लागीं ना जाता. उरलेली कीड म्हणले चिंतापती आटयना. मोगाचेनो जेजूची वंशावळ आज आमी आयकली ती सारके रितीन पळयले तर 5 जाण स्त्रियांचे त्या वंशावळीर आमकां आयकूंक मेळटा. मोगाचेनो थोडी पातकी, थोडी विधेयपणाची स्त्रियो, थोडी कालती, थोडी देवपिरांतीची, थोडी जुदेव न्हय आसलेली विधेव आनी दुबळी. ह्या 5 स्त्रियांक देवान समान स्थान मान दिवन ह्या सोडवणेच्या महान कार्यांत वांटेली केल्ले जावन आसा. आमी आज चेडवा भुरग्यांचो दीस आचरण करता. एक चेडू भुरगे स्त्री जावन कुटुंबांत साबार रितीचे पात्र घेता. एक आवय जावन, एक पत्नी जावन, बहीण जावन, वनी जावन. पूण आमच्या समाजेंत तिका समान स्थान मान गौरव आसा. मोगाचेनो समानताये खातीर मागया. स्त्रियांक आमच्या भाव भयणींक जाय असो मान गौरव आमी दिवया. आयच्या दिसा 4 संगती आमचे कन्न घेवंक आमी प्रयत्न करया. देवाच्या उतरां काल्तिमान घालया. दुसऱ्यान पृथ्वी राखच्या द्वारी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करया. कुटुंबांत मोग वांटच्या द्वारी जेजू सरशी मेटा काडया. आनी चवथ्यान आमच्या स्त्रियांक मान गौरव आमी दिवया. मरी जावन आसा एवकरिस्ताची स्त्री. कित्याक त्याच जेजूक तिणें पयले फावटी आपल्या मतींत, उपरांत आपल्या गर्भांत, आपल्या उस्क्यार, आपल्या हातांत घेतलेली ती स्त्री. ह्या मरयेचो आदर्श घेवन
या पवित्र एवकारिस्तांत फावो ते परी आमी वांटो घेवया. आमेन.